आदराच्या म्हज्या मोगाळ जेजू, म्हजे काळीज तुका दिता. म्हज्या कुडींतलो केंद्र जागो तो काळीज, तुजो मोकरसो जागो तो काळीज, मोगाचे केंद्र जागो तो. तेंतान उपजता तो मोग आनी तेंत काळीज तुका दिता, म्हणजे म्हाकाच हांव तुका दिता. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो सांबाळणार, तूं म्हजो पोसणार, तूं म्हाका राखताय, पोसताय, सांबाळताय, जतन करताय. विघ्नांतल्या, अणवारांतल्या, आपायांतल्या, पिडेशिड्यांतल्या सांबाळताय. दिसपोट तें खाण देऊन तूं म्हाका राखताय, पोसताय. भावां भयणींच्या, मोगाच्या, कुटुंबाच्या सांद्यांत हांव मोग म्हाका दिवन म्हजें सुरक्षीत तूं सांबाळण करताय. देखून तुका अर्गां, तुका आराधन, तुका होगळाप, तुका वंदन. म्हजें जिवीत, म्हजें काळीज, म्हजी जिनी तुका समर्पिता. तुजी येताय आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. परत एक पोटी जेजू कुत्त पळोवन रवया. कोणाक तुमकां बसोंक जाय बसचें, कोणाक तुमकां दिमियांनी आसोंक समाधान भोगता, तृप्ती भोगता, केदळपुर्यान जाय केदळपुर्यान दिमियांनी रावा. सोमिया मुखार गल्ली दिमी कांयत नश्टाची जावची ना. सोमिया मुखार मोडुल्ली दिमी ती बळवंत जातली,
गट जातेली, तीर जातेली, भलायकेची जातेली। कोणा बसून तुजे जुकटचे आराधन करूंक जाय, संतोषान समाधानेन तृप्तीन बसा। सगळ्यो राटावळी, कंत आणि बेजाराय, समस्या आणि दुख एका वरा खातीर पैस दवरा। आणि सोमी आणि सोमी आणि सोमी मात्र आमकां दिसोवन दी, तस आमचे लागीं उलोवन दी, ताकाच आमी आयकोवया आनी पळोवया। युक्रिस्तांतलो जेजू आमचो देव, ताका आराधन, स्तुती, महिमा, वंदन, वगळाप फावो, कित्याक तो देव। किर्तन 80:81 तांतली वाक्य 1 आणि 2 देवाक आराधन करच्या विशयान आमकां अशें शिकयता। देव आमचे बोळ, संतोषान ताका गीतां गाया, दाखोवपाच्या देवाक उल्लासा जायकार करा, संगीत करा, डोल बडया, मधुर नादाची किन्नारी आणि विनो वाजया। म्हळ्यार वाजांतरां घेवन, मधुर ताळो घेवन, काळजांत ताण देवाची स्तुती करा। ताची स्तुती आराधन केल्ल्या तितलें ताका बरें न्ही, ताची स्तुती आराधन केल्ल्या तितलें म्हाका बरें। सुमियाची स्तुती केल्ल्या कितली चड केली तितलें म्हाका बरें, तितलें हांव ताका लागीं सरतां, तितलो ताचो सांगात हांव भोगतां, तितलो ताचो मोग हांव अणभोग करतां, तितलो हांव भाग्यवंत जाता, हांव भाग्यवंत जाता। तर युक्रिस्तांत लिपोवन आसच्या ह्या जेजूक, बायलां इतलो पावस येवन आसा तरी आमी इतले कश्ट कणांक आसता रायले, हांव एक मिनूट पाड जावंक नजो। इतले कश्ट कण आयिल्ले आमकां, भिजोवन आयिल्ले आमकां, एक मिनूट पाड जावंक नजो। काळजांतांव ताची स्तुती करया, ताका अर्घां दिया, ताका हरसून गावया आमी गीत। जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कृपे सागरा आराधन तुका। काळजांतांव सकडा आराधन तुका, जेजू दयाळा वडल्यान आराधन तुका, कृपे सागोरा आराधन तुका। कोण आसाय, दैवीक तुजो
मोग आमकां वांटून आसाय, कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय, पवित्र संगत तुजो दिवन आसाय. कितलीं अपुर्बायाचीं उतरां आमची घरांत घेवन आमी गव्या. गुंड्यार पातो लिपो नासाय, देवीक तुजो वांटून आसाय. प्रत्यान गुंड्यार पातो लिपो नासाय, देवीक तुजो वांटून आसाय. कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय, कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय, तुवी सांगा तुजो दिवन आसाय. कुरपेन कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय, तुवी सांगा तुजो दिवन आसाय. हातूंत जेजू मोगा जाप. जेजू मोगळा आराधन तुका, जेजू मोगळा आराधन तुका. परतून जेजू मोगळा आराधन तुका, जेजू मोगळा आराधन तुका. युक्रिस्तनल्या जेजू आमच्या देवा, जेजू मोगळा आराधन तुका. युक्रिस्तनल्या जेजू आमच्या राया, जेजू मोगळा आराधन तुका. युक्रिस्तनल्या जेजू आमच्या सुमिया, जेजू मोगळा आराधन तुका. युक्रिस्तनल्या जेजू आमच्या गोवळ्या, जेजू मोगळा आराधन तुका. युक्रिस्तनल्या जेजू आमच्या इष्टा, जेजू मोगळा आराधन तुका. युक्रिस्तनल्या जेजू आमच्या बरवोशा, जेजू मोगळा आराधन तुका. युक्रिस्तनल्या जेजू आमच्या धनिया, जेजू मोगळा आराधन तुका. मुखासूय आमचे गायन, तूं आमचो सदांच मोग करसो देव. देखून त्या देवाक आमी म्हणया, दुसऱ्या चारण आमी गावया. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे वीन ना कोण आमकां दुसरो. सुमिया जेजू तूं गोवळी बरो, तूंच आमच्या जिनियेचो एकच तरो. काळजांत कडे हात दवरलो गव्या. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गोवळी बरो, तुमचे जिनयेसो एक स्तारो. सोम्या जेजू तूं गोवळी बरो, तुमचे जिनयेसो एक स्तारो. आतोबार जेजू मोगा Hallelujah.
झोपळया तुमची जापो कृपे सागोरा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन कृपे सागोरा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका यौकरिस्तले जेजू दिवी दिवच्या आवंड्या कृपे सागोरा आराधन तुका यौकरिस्तले जेजू आमच्या आत्म्याची तान आणि भूक थांबवच्या कृपे सागोरा आराधन तुका यौकरिस्तले जेजू आमच्या भलायके दातारा कृपे सागोरा आराधन तुका यौकरिस्तले जेजू संतोषाच्या आमच्या कारणा कृपे सागोरा आराधन तुका यौकरिस्तले जेजू सर्गींच्या खाणा कृपे सागोरा आराधन तुका त्यात जेजू पळवया कीर्तन 16 कीर्तनकाराची उतरां आम्ही यौकरिस्तल्या जेजूक सांगया तुम्ही म्हणा म्हाका सांबाळ देवा म्हाका सांबाळ देवा हांव तुका शरणा येता हांव तुका शरणा येता म्हाका सांबाळ देवा म्हाका सांबाळ देवा हांव तुका शरणा येता हांव तुका शरणा सुरेस्परा हांव तुका सांगता सर्वेस्परा हांव तुका तुमचो म्हजो स्वामी तुमचो स्वामी सर्वेस्परा हांव तुका सांगता सर्वेस्परा हांव तुका सांगता तुमचो म्हजो स्वामी तुमचो स्वामी तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना म्हाका कांयच सुख ना तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुमचो म्हजे दायज तुमचो म्हजे दायज सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुमचो म्हजे दायज तुमचे दायज तुमचो म्हजे पात्र तुमचो म्हजे पात्र तुझ्या हातांत आसा तुझ्या हातांत आसा म्हजे जिवीत म्हजे जिवीत तुझ्या हातांत आसा तुझ्या हातांत आसा म्हजे जिवीत म्हजे जिवीत म्हाका बूद दिता म्हाका बूद दिता त्या सर्वेस्पराची त्या सर्वेस्पराची हांव स्तुती करता हांव स्तुती करता सर्वेस्परा सर्वेस्परा तू म्हाका बूद दिताय बूद दिताय हांव तुझी हांव तुझी स्तुती करता स्तुती करता रातचे लेगून रातचे लेगून म्हजे काळीज काळीज म्हाका शिकयता म्हाका शिकयता सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक हांव सदांच सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दोळ्या मुखार दवरता दवरता सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक हांव सदांच सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दोळ्या मुखार हांव दवरता हांव दवरता म्हज्या उजव्याक उजव्याक तो आसा देखून देखून हांव केदींच भियोंसना भियोंसना म्हज्या उजव्याक उजव्याक तू आसाय तू आसाय देखून देखून हांव केदींच केदींच भियोंसना भियोंसना म्हजे काळीज काळीज उल्हासता उल्हासता म्हजो आत्मो संतोषता संतोषता म्हजी कूड लेगून कूड लेगून सुरक्षित सुरक्षित विशेव विशेव आशेता आशेता म्हजो आत्मो तू सर्वेस्परा सर्वेस्परा पाताळांत पाताळांत सोडसो नाय सोडसो नाय म्हाका तूं म्हाका तूं जिवीताची जिवीताची वाट दाखयताय दाखयताय तुजे मुखार तुजे मुखार म्हाका म्हाका मेळटली मेळटली आनंदाची आनंदाची भरती भरती आनी तुज्या उजव्याक सासनाचे सासनाचे सुख सुख हरगां तुका हरगां तुका आराधन तुका आराधन तुका भगलाप तुका भगलाप तुका वंदन तुका वंदन तुका स्तुती तुका स्तुती तुका महिमा तुका महिमा तुका हातो बारे हालेलुया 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 येशूवे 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 येशूवे
ಸ್ತೋತ್ರ ಆರಾಧನೆ ವಂದನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತುತಿ ನಿಮಗೆ ಹಾಲೆಲೂಯ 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 ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ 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 ಎಡೋರ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಬ್ಲೆಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಗ್ಲೋರಿಫೈ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಫಾದರ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಜೀಸಸ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಹೋಲಿ ಸ್ಪಿರಿಟ್ ಟ್ರಾಯನ್ ಗಾಡ್ ಟ್ರಾಯನ್ ಗಾಡ್ ಹಾಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಅರ್ಗಾ ಬಾಪಾ ಅರ್ಗಾ ಬಾಪಾ ಅರ್ಗಾ ಜೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಅರ್ಗಾ ಜೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಅರ್ಗಾ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ್ಯಾ ಅರ್ಗಾ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ್ಯಾ ತ್ರಿಯೇಕಾ ದೇವಾ ತ್ರಿಯೇಕಾ ದೇವಾ ತ್ರಿಯೇಕಾ ದೇವಾ ತುಕಾ ದಾ ವರದಾನ ತುಕಾ ದಾ ಒಗಲಾಪ ತುಕಾ ದಾ ಸ್ತುತಿ ತುಕಾ ದಾ ಮಹಿಮಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ದೊಳೆ ದಂಪ್ಯಾ ಕಿತೆ ಆಮಿ ಗೈಲೆ ಆಮಿ ಕಿತೆ ಕೇಳೆ ಬೋಗಿಯಾ ಪಕತ್ತು ಬೋಮ್ ಮರಲ್ಯಾರ ಪಾವಣ ತೀ ಬೋಬ ಕಳ್ಸಾನ್ ತಾವಣಿ ಏಜೆ ಅಮಕ ಮಾಗಲೆ ಆಮಣ ಬೋಗಜೆ ಹಾವೇ ಮಾಗಲೆ ಮುಳ ಅನುಭೋಗ ಸಾಯ್ಜೆ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ಪ್ರೇಯರ್ ಈಸ್ ಆನ್ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ಯು ಔಟ್ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ಇಟ್ಲಿಂದ ನಮ್ಮ ಹೆಂಗ ಆಸಾದ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಮಸ್ತು ಜನ ಉಪರ ಪೊಳಿತೇಲಿ ಯಾರದಾನ್ ಸಕ್ಕಣ ಬೋಗಜೆ ಹಾವೇ ಮಾಗಲೆ ಹಾವೇ ಮಾಗಲೆ ಮಾಗಣೆ ಮಳೆ ಜಾತ್ರೆ ಆಗೆಲ್ಲ ಬರೀನಿ ಮಾಗಣೆ ಮಳೆ ಬಿತರ್ಲೆ ಬಿತರ್ ಬಿತರ್ಲೆ ಬಿತರ್ ಬಿತರ್ಲೆ ಬಿತರ್ ಬಿತರ್ಲೆ ಬಿತರ್ ಬಿತರ್ ಓಸೋಜೆ ಹಂಗ ಜೇಜು ಹೊಸ ತಗ ಬೆಟ್ಲಿ ತಗ ಬೆಟ್ಲು ಪ್ರತಿಲ ಉಲೇಲು ತಗ ಐಕೋಲೋ ತನ್ನ ಮಕ್ಕ ಸಂದೇಶದ ಬಗುಜೆ ದಟ್ ಇಸ್ ಪ್ರೇಯ ತಂಗ ತೋಡು ವೇಳ ತುಂಬ ದೊಳೆ ದಂಪ ದಂಪ ಹೋಗ್ತೆ ದೋರಂದ ಹೋಗ್ತೆ ದೋರ ಕಿದೆ ಭಕ್ತ ಕಾಳ್ಜ ಅಂತ ಸಂಗ ಸುಮಿಯ ಖಂಡಿತ ನಮ್ಕ ಭೋಗ್ತಾ ಕಾಳ್ಜ ಅಂತ ಜೇಜು ಚಿತ್ತಾಳು ಐಕತಾ ಜೇಜು ನಮ್ಕ ಆಪೋಡ್ಲ ಅನುಭೋಗ ಜಾತಾ ಜೇಜು ನಮ್ಕ ಆಪೋಡ್ತಾನ ಅರ್ಧ್ಯಾಗ ಅರ್ಧಿ ಆಮಚೆ ಪಿಡಾ ಆಮಚೆ ಟೆನ್ಷನ್ ಆಮಚೆ ಕಂತ ಆಮಚೆ ಬೀರಾನ್ ಪೊಯ್ಸ್ ವೇತಾ ಪಣ ಮಸ್ತ್ ಬಟ್ಟಿ ನಾನು ಆಪೋಡಲ್ಲಿ ನಮ್ಕ ಕಳೀತಾ ಸಾನ ಆಮಿ ಕಂಗಿ ಅಸ್ತಾ ಮೋತ್ ಕಂಗಿ ಅಸ್ತಾ ಕಾಳೀಜ್ ಕಂಗಿ ಅಸ್ತಾ ಸೊಮಿ ಆಮ್ಕ ಆಪೋಡಂತ ಆಸಾ ತೆ ಭೋಗಜೆ ಭೋಗಜೆ ಸರ್ ಮೋತ್ ಹಂಗತ್ತ ಸಜೆ ಕಾಳಿಜ್ ಹಂಗತ್ತ ಸಜೆ ರಾಟವಳಿ ಪೂರ ಗರ ಸೊಡ ತೀನ್ ತಾಸು ಅಂದಿತ್ ಯಾವ ವೇಳ ಏ ಏಕ್ ಓರ್ ಅಥ ಮುಕ್ಕಾಲ್ ಓರ್ ಸುಮಿಯ ಸಂಗತತ್ತ ಮಿ ರವ್ಯ ಸುಮಿ ಮುಂಟ ಆವು ಜೀವಿತ ಸೋ ಉಂಡು ಮುಜೆ ಮಾಸ ಕರೆ ಖಂಡ್ ಮುಜೆ ರಗತ್ ಕರೆ ಪಿವಾಣ ಜೋ ಕೋಣ ಮಕ್ಕ ಕಥಾ ತೋ ಮುಜೆ ವರ್ವಿ ಜೀ ಎತ್ತಲು ತುಮಿ ಮುಂಚೆ ಶಬ್ದಚ ಮಾಸ ಕೆಲ್ಲೆ ಕರಿತ್ ಆಣಿ ತಾಚೆ ರಗತ್ ಪಿಯಲ್ಲೆ ಕರಿತ್ ತುಮಚೆ ತೆ ಜೀವ ಅಸ್ವನಾ ಸಾಂಜು ಅಣಬುರಿಲಿ ಸುವಾರ್ಥ ಅಧ್ಯಾಯ ಸು ವಾಕ್ಯ ಪುಣ್ಯ ಸನಿ ದೋಣ್ತಾನ್ ಉಪ್ರಾನ್ ತೊತ್ತು ಜಿಜು ಯಾ ಉಂಡ್ಯಾರು ಪಾರಂಗ ಹಜರಾಸ ಆಮಿ ಆಯ್ಲ್ಯಾವ ತ್ಯಾ ಯೋಕರಿ ಸನ್ಲ ಜೇಜು ಭೇಟು ಆಮಿ ಆಯ್ಲ್ಯಾವ ತ್ಯಾ ಯೋಕರಿ ಸನ್ಲ ಜೇಜು ಸಂಗತ ವೇಳ ಕೊರ್ಸು ಬಗಿ ಆಮಿ ವಿ ಆರ್ ಬ್ಲೆಸ್ಸಡ್ ಪೀಪಲ್ ಬಿಕಾಸ್ ವಿ ಆರ್ ಕಮ್ ಟು ಮೀಟ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ವಿ ಆರ್ ಕಮ್ ಟು ಸ್ಟೇ ವಿತ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಆಮಿ ಆಯ್ಲ್ಯಾವ ಸುಮಿಯಾಗ ಮೇಳು ಸುಮ್ಯ ಸಂಗಾತ ರಾವು ಸುಮ್ಯಾಗ ಐಕೋ ಸುಮ್ಯಾಸ ಸ್ಪರ್ಶ ಜೋಡು ಆಮಚೆ ದೊಳೆ ಉಕ್ತೆ ಜಾವಂದಿತ್ ತೀನ್ ಸರ ಸು ಜೀಜು ಅಮಕ ದಿಸೋಂದಿ ಇವು ಕರಿಸ್ತಾನೆ ಜೀಜುನ ಕೆಲ್ಲಿ ಅಸರಿ ಆ ಮಸ್ತ ಸರ್ ಸಬಾರಾಣಿ ದುಬಾವು ಸರ್ ಲಸ ಯಾವ ಉಂಡಿ ಯಾರು ಜೀಜು ಅಷ್ಟೇ ಕಷೇ ಬವರ್ತ್ಯಾಂಕ ದುಬಾವಿ ಏನ ಬವರ್ತ ಉಣ ಜಾತಾನ ಶೇಕ್ ಜಾತಾನ ದುಬಾವೆತ್ತ ಹಂಗಾಸ್ಲಿ ಆಮ್ಗೆ ಸಕ್ಕಡ ಆಮ್ಸ ಭಾವಾರ್ಥ ಗಟ್ಟ ಸಾ
आम्ही तीर पाती येता जेजू उंड्या रुपार हजर आसा तो जेजू म्हजो सोमी म्हजो देव म्हणून दळता आमी ताका आराधन केलें तुमचे मुखार एक दोन तीन घडिता योग क्रिस्तन हजर आसच्या जेजूची चारित्र्यान घडल्ली आमचो भावार्थ घट करून दी आनी तुमी आतां आयकरां जावं पुरो पूण परत आमी आयकोन आमचो भावार्थ घट करया पयलें 13व्या शतमानांत घडल्लें तें जर्मन गांवचो याजक पिटर म्हणलो सांग क्रिस्तिनाच्या इगर्जे रोमांत मीस भेटोवंक गेल्लो ती सकाळ मीस भेटोवंक अवकाश मेळना ह्या पाद्रेबा मीस भेटोवंक अवकाश मेळ्ळो हो पाद्रेब सदां मीस भेटतालो जाल्यार ताचें तें उणेंपण आसलें कितें उणेंपण तो उंडो मिसा वेळार जेजूची कूड जाता तो वायन जेजूचें रगत जाता म्हूण तो पातयेन आतरलो मीस भेटयतालो तो पातयेन आतो तेचें उणेंपण त्या दीस मीस भेटयतना येवकारिस्तल्या जेजून ताका आपोडलें घेया आनी खाया ही म्हजी कूड म्हूण विसारतना उसारतना घेया आनी पियेया हें म्हजें रगत म्हूण उसारतना त्या निज्ज अजाप घडलें तो उंडो घेवन घेया आनी काया ही म्हजी कूड म्हूण तें क्रिस्तिनाच्या इगर्जे तो म्हणटा आसतना ताच्या हातांत घेतलो उंडो जेजूचे मासाचो मुदो जालो मुदो जालो मात्र न्ही त्या उंड्या हातान रगत पाजारलें भियेल्लो पाद्र्या तो उंडो दक्षिण सोनू ताबेरनाकलान दवरता धांवता पाप साहेबा सीन त्या वेळार पाप साहेब आसलो त्या पाप साहेबाच्या पाप साहेब उर्बाण सोद तो उर्बाण सोद त्या सशीन तो धांवलो आनी अशें अशें घडलां म्हूण ताणें सांगलें पाप साहेबणी सामिती रचली आनी ताणें सांबोणावेंचर आनी हेरांक हें परिशीलन करून धाडलें आनी ताणी परिशीलन करन म्हळें वई उंडो जेजूची कूड जाला आनी देखून सगळें जाल्लें तर पोवी सभेने मानून घेतलें आनी पयल्ले फावटी इटलीच्या बोल्सेना तान वरविटो शाराक पवित्र येवकारिस्त हातांत धरून पुरुशांवार गितां स्तुती गावन येवकारिस्तल्या जेजू पुरुशांव काडलो पयल्लो पुरुशांव तो येवकारिस्त आसू येवकारिस्तांत जेजू आसा आमचो भावार्थ घट करया दुसरें हें अजाप तुमी आयकलां सकाळी पादुआ सांत आंतोनीच्या जिनयेन घडिल्लें पादुआ सांत आंतोनी अस्तरेंक रांदतो म्हणून हांव वाडदीक जाला ताच्या जिनयेन घडलें साबार घडिता पैकी एक सरयें 13व्या शतमानांत घडिल्लें तें 1227व्या वर्सा एकलो नास्तीक आसुल्लो त्या नास्तिकाचें नांव बोणोविल्लो आनी ताणें वाद मांडून म्हळें येवकारिस्तां जेजू ना आनी तो म्हणालो पंतावन दिवन म्हज्या गाडवाक 3 दीस आनी राती अण उदक आनी खाण घालनासतना हांव ताका उपासी घालतां आनी तें गाडा हांव येवण तें खाण कांय नासतना येवकारी जाल्यार जेजू म्हाका दिमी घालीत जाल्यार हांव कातोलीक जाता सांत आंतोनी ताणें दिल्लें 55 चॅलेंज स्विकार केलें आनी बोणावी लोंडाच्या गाडवाक 3 दीस खावंक वा पियोंक दिवंक ना आनी सांत आंतोनी 3 दीस उपास आनी मागणें केलें चवथ्या दिसा लोक जमलो बोणावी लोणाचें गाडां वाडलें आनी येवकारिस्त ह्या भाग्यवंतान येवकारिस्तान दवरलो आनी हो भाग्यवंत त्या गाडवाक म्हणालो सांत आंतोन हांव पातकी तरी म्हज्या आतानासच्या जिव्या आनी निजा देवाच्या नांवान हे मोण जाती गाडवा म्हणलें हे मोण जाती हांव तुका सांगता ह्या तक्षण मुखार येवन साश्टांग नमस्कार कर येवकारिस्ताक हे वरवीं अल्तारीर अर्पण करच्या देवाच्या शेळयेक सगळी सृश्टी खालती रावता म्हणलें सत परगट जावं गाडवान तशेंच केलें दनियान दिल्लें तन आनी उदक तिरस्कार करन येवकारिस्तांतल्या जेजूक आराधन केलें आनी त्या दिसांतान बुणविलो आनी ताचें कुटुंब आंतोनीचें मोगाचें कुटुंब जालें आनी तिसरें असरी आसा आसिसीच्या सांग क्लाराच्या जिनयेंत घडिल्लें तें 1240व्या वर्सा आसिसीची सांग क्लारा
फ्रांसिसाची ताची आसीची पहिली सीस फ्रांसिस्कान मेळाची पहिली सांतीन आगोस्ताच्या 8 तारखेरचे फेस्त आम्ही आचरण करता. तिचे पितूर तुम्ही पळयला जाल्यार ही सां क्लारा तिच्या आतांत एक सिबोरियम आसा. 1241 वर्सा फ्रेडरीक दुसऱ्या रायाच्या राजवटकेच्या काळार सारासेन म्हणले मुस्लिम आक्रमणकार या धर्म भयणीच्या सांतामियानो कोवेंताक धाड घालतात आणि धर्म भयण येवकारेसला जेजू कडे आडदोसोन मागता देवान राखचे खातीर आणि ताबेरनाक लोक ते गर्म ते मॉन्स्ट्रन्स येवकारेसांतल्या जेजूक ते सिबोरियम सिबोरियम ती आतांत घेता आणि त्या आक्रमणकारीक भेटोंक येता आसतना सिबोरियमाच्या जेजूक पळोवन ते मुस्लिम आक्रमणकारी तेंताणू धांवतात. भवानी भयणी येवकारेस्तान कोण आसा? म्हजो सोमी म्हजो देव म्हजो जेजू आसा. त्या जार्मानगांवच्या ह्या जागान पळयिल्लो त्या बणविल्लोन पळयिल्लो त्या आसिच्या सा क्लारान पळयिल्लो जेजू हांव आनी तूं त्यात जेजूक हांगासर आमी पळोवन आसा. तर आमची प्रतिक्रिया कितें? आमी सगळां त्या येवकारेस्तल्या जेजूक काळजांत हांव भक्तीपणान भावार्थान आमच्या काळजांत हांव ताची स्तुती करून गवयां गीत आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना येवकारेस्तांतलो जेजू म्हजो देव म्हजो सुमी म्हजो देव ताका आराधन पावो म्हणून हे गीत आमी गवयां. जेजू कोण? दयाळ्याचो सागर दयाळ्या दाखोवंक आयिल्लो तो तो म्हजो देव म्हजो गुरु म्हजो धनी म्हजो शिक्षक ताका आराधना हांव करता. करुणा सागर मीना गिये हा करुणेया तोरलु मी बंदिये करुणा येवकारेस्तांतलो जेजू म्हजो देव म्हजो उजवाड तो म्हणजे जिनी उजवाड फांगयता काळोखां सासपोवच्या म्हाका उजवाडा आपण हाडटा निराशेन बरवयतल्या म्हाका बरवोसो दिता कंती दुखी नासल्या म्हाका संतोश लाभयता त्या म्हज्या सोमयाक त्या म्हज्या देवाक त्या म्हज्या काकुळीच्या सागराक स्तुती करून हांव गायता. महिमा दिप्ती निना गे आ दिप्तिया येल्लेडे नी बेळगुवे ओ देवा प्रभु देवा
नमन नमन प्रभुनि नागे महिमागिये आदित्य बेळगुवे महिमागिये नागिये आदित्य యూకరిస్టులో జీసు అంసో గూణ్ కర్సో వైజ్ లూర్దు శరంత్ 1850 వర్షా ఫిబ్రవరిచా 4 తారీఖ ఏతాం జూలైచా 16 తారీఖ పర్యంత 14 వర్షాంచా బెర్నాడెట్ సుబిరో మళ్ళే అసలీ ఏక ఓంకార్ సైబిన్ 18 పోటీ దిష్టి పొడ్లీ आणि त्यात जाग्यार फाटल्या 12 वर्सांत हांव कितलेशे यात्री वचून आसात आणी हर एक दिसा सांजेच्या वेळार याजक वा बिस्प येवकारिस्तांतल्या जेजूक ते परगट जाग्यान व्हरून येतात आसतना अजार आनी पिडेस्तां न्हिदोन आसतात. एका वर्दे प्रकार फाटल्या वर्सांनी 4000 की चड पिडेस्त लूर्द शहराक गेल्ली बोरी झाल्या. फाटल्या वर्सांनी 4000 की चड पिडेस्तां लूर्दा गेल्ली बोरी झाल्यात. येवकारिस्तांतल्या जेजूक पुरुषांवर व्हरता आसतना आनी विज्ञान वैद्यकीय वैज हे कशें सांगूंक सकूंक ना आनी ते म्हणटात असर्या वरवीं येवकारिस्तांतल्या जेजू वरवीं देखण येवकारिस्तांतलो जेजू आमची पिडा गूण करता. मोतीची पिडा, कुडीची पिडा, अत्म्याची पिडा, कुडीच्या भितरली पिडा, सगळी पिडा गूण करचो तो वैज. देखून त्या वैजा कडे आमी मागता आसतना हर एका रितीन तो आमकां गूण करता. तो म्हणटा निर्गमन ग्रंथ अध्याय 15 वाक्या 20 आणि 4. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 15 वाक्य 20 आणि 4. हांव तुमचो गूण करसो देव. कितें म्हणटा? हांव तुमचो गूण करसो देव. आमी देवाच्या हातांत भुरगीं, ताची बाळां. तो आमकां आपडून दी आमची, आमच्या मोगाच्यांची, आमी कोणा खातीर मागता हांव तांची सगळ्यांची पिडा गूण करून दी म्हणून येवकारिस्तांतल्या जेजू कडेन आमी मागया. गावणू गीत तुजें बाळ
हांव तुजें बाळ सोमया. हरी एका घडये हरी एका वेळार म्हाका आपोड जेजू, गूण कर जेजू, बरें कर म्हूण जेजू म्हणो येवकार आसल्या जेजू कडेन आमी मागया. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोमया. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हरी एक दीस हरी एक घडी गुणगुणची सकल भोगता, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हरी एक दीस हरी एक घडी गुणगाची सकर भोगता, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. कीर्तन 107 वाक्य 20 म्हणटा, आपले उतर धाडून ताणे तांकां गूण केली. आपले उतर धाडून ताणे तांकां जेजून तूं म्हणलें, पुता तुवें तुजी पिडा गूण जाली. त्यात येवकार जेजू आमकां हांगा आसल्यांक, आमकां पळयतल्यांक, टिवीर पळयतल्यांक हक्री एकल्या तो आपोडता आणी गूण करता. देखून आमी त्या येवकार जेजू कडेन म्हणया, वाट दाखय तूं, वाट दाखय सोमया. हरी एक दीस हरी एक घडी तुजे तूं म्हजे संगी रावण म्हाका वाट दाखोवन म्हाका गूण करण आमी गावया. दुसरें चरण वाडता खंय तो वाडता खंय सोम्या, वाडता खंय तो वाडता खंय सोम्या. हरी एक दीस हरी एक घडी तुजे संगी रावो, वाडता खंय तो वाडता खंय सोम्या. तुजें बाळ, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हरी एक दीस हरी एक घडी गुणगाची सकल भोगता, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. जेजू ख्रिस्ती हांव संवसारी पिडेचो वयस जावन आयलो. पयस पुस्ता म्हणटा कोणें ताका आपोडलें आनी कोणें आकसोर ताणें आपोडलें. सगळीं गूण जालीं, देवसार धांवले, कुरडे पळोवंक सकले, केप्पे आयकूंक शिकले, मोणे उलोवंक सकले, पिडे सुडसुडी जाले. तत्तू जेजू येवकार सरलो. जेजू तकलेच्या तुदेरतान पायाच्या मुळा पर्यंती आमची हरी एक पिडा बेजाराय, दूख कंत बेजाराय, मोतीची काळजाची कुडीची भितरली भयली हरी एक पिडा सोम्याच्या पांयांत तळा दवरया आनी आमकां गूण करून मागया. गावया आमी गीत, राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या आनी पिडा म्हजी गूण कर सोम्या. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या, राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. हरये दी हरये गड तूं म्हजे संगी रावो, राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. तुजें बाळ, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. हरी एक दी हरी एक घडी गुणगाची सगळ भोगता, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. सगळं आमी उबे रावया, दोणी आमच्या हात उबारया आनी तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ म्हण दोळे दामपण सोम्याची गूण करची सकत आमचेर देवन देऊन मागया. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. हरी एक दीस हरी एक घडी गूण करची सकत भोगता, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सो.
सगळ्या सक्तेनुजे आपोड जेजू मका गुण कर जेजू माझ्या भावा बहिणी माझ्या मोगाच्या सगळा आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू गुण कर जेजू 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 गुण करतो तो गुण करतो जेजू गुण माका तो गुण करतो जेजू हरी एक दिस हरी एक घडी तू मोजे संगी रावण बाप माका तू गुण कर माका जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवा ते उत्तर आम्ही ऐकूया सामार्कान बरयल्ल्या सुवार्थेंतलें वाचप अध्याय सो वाक्यांनी 30 आनी 51 आतां दम दोतू जेजू चर्ची आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें ताणें ताका कळयलें तो ताणें ताचे लागीं म्हळें तुमी तुमचे इतल्या वरविंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया कित्याक इतलो लोक येतालो वेतालो की जेजू कोण ताच्या आसिसांक जेवंक सयत पुरसोत मेळनातली आनी ते मात्यूया सोडून तांचे इतल्या एक सुरे सुवातेक गेले पूण ते वेता तें पळोवन सबार आनी ते खंय वेता तें पारखिलें देखून सर शारांत पांय वाटेन ते सुवाते लोक धांवन गेले आनी जेजू आनी सिसा जागी पयले वसोण पावले असे मात्यूया वयलो सकला देंवताना जेजून व्हडी एक लोकाजो पळयलो गोवळी नातलेल्या बोकऱ्या बरें ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो देवाचें उतर हें वाकांनी तुका क्रिस्ता बशया भवनो भयण्यानो एक पोटी मादार तेरेजा एका बऱ्या एका आस्त्र्याक मालकड्यांच्या पिडेस्तांच्या आस्त्र्या भेटोवंक गेल्ल्या वेळार ती पळयता आस्रो भायर सोबिता थंय आसल्यां बरें हें करणें सयलां युनिफॉर्म घालां खावंक जेवंक पियोंक पुरो बरें मेळटा साकरी करूंक दाखतेर नर्सांत पूण एकल्याच्या मुखा म्हळ्यार हांसो नातुल्लो संतोश नातुल्लो खावंक आसा जेवंक आसा पियोंक आसा रावंक आसा संतोश कित्याक ना म्हणो मादार तेरेजान त्या नर्सा कडेन इसारतना नर्स म्हणलें खंय हांगा खावंक जेवंक रावंक पियोंक पुरो आसा पूण हांकां तांची म्हणली मनशाणांत तांकां कोणी पळोवंक येनात तांच्या कुटुंबाची कोणीय नात आवय बापूय भाऊ भयण गोव बायल कोणी नात देव मादार तेरेजा म्हणटा संवसारांतली व्हडली पिडा खंयची कॅन्सर गी न्हय हार्टाची गी न्हय किडनीची गी न्हय लेप्रोसी गी खंयची म्हजो मोग करतली कोणी नात न्हय म्हजी मोग करतली कोणी नात न्हय म्हणल्यार चिंता संवसारांतली व्हडली पिडा आनी त्या पिडे वखद घाले मोग करचें आनी तांची जतन करची कशें मोग करचो मदत रेजात म्हणटा मोग करचो कशें जेजू म्हणटा देव म्हणटा मोग करचो दोळ्यांनी मागीर मोतींत मागीर काळजांत मागीर हां आतां पांयांनी
देखून जेजून कितें केलें पळया, आपोस्तल आयले जेजून कितें पळयलें दोळ्यांनी न्हय, पळयलें काल सांगलां तांकां पुरोसाण जाल्या पळय न्हय, दोळ्यांनी पळयलें आमी म्हणटा पळोवन न्हय पा पुरो जालां पुरो जालां तेंगे पुरो जालां. देखून मोतीन पळयलें गे वय दोळ्यांनी पळयलें मोतीन म्हळें वय हांकां रेस्ट जाय जे मोत म्हणाली हांकां रेस्ट जाय जे. तिसरें काळजांत पळयलें गे वय देखून हांकां अशें तूं सोडल्यार पापू फाल्यां उठचें नांत फाल्यां काम करचें न्हय काळजान भोगलें. आनी तिसरें करणी आनी हातांनी कितें म्हळें जेजून तुमी हांगा रावं नाकात, हांगा रावल्यार बिजी जाता लोक येवन दुपात करता. देखून खंय वसा वरेंगेर सुवाते वसा थंय येता लोक पुरो आयलो धांवण आयलो परतून जेजून पळयलें लोकांक पूर्ण लोक येवन आसा. मोतयेन पळयलें गुवळीनांतल्या शेळयां बरीं आसात. काळजान पळयलें हांकां अशें सोडल्यार फाटी येताना तंग जातीत. हातांनी पळयलें कालें गेलें पोट भरणो वाडलें. आमी मस्त हांव आनी तूं कालें करता मस्तू पटी दोळ्यांनी पळयता हांव मस्तू पटी तेंत बंद जालें थोडी समजतात आनी थोडी सुरसुरे भोगतात आनी काल म्हणटात हांव मागतां जायत गे आनीक थोडीं आत खंय घालतात पार्सा घालन इल्ल्यांतलें इल्लें काण्ण दिता. ताका म्हणचे दोळ्यांचो मोग सेकेंड मोतीचो मोग थर्ड काळजाचो मोग फोर्थ. हांवें तुवें कालें करीजे हां कसो मोग करीजे दोळ्यांनी पळोवन नंबर टू मोतींत समजून नंबर थ्री काळजांत भोगून नंबर फोर. देखून आज तुमी आराधन जावन मीस जावन घरा येताना भिजोवन येताना सुणेन सासूमायेक सासूमायेन सुणें कालें म्हण अजे भिजलां इल्लें सुकें वस्तूर घाल म्हणून अन्न दिल्यार हे फांसी चारी जाता भिजलांय गे आनी किल्लें भिज म्हळें जाल्यार तुमी म्हळ्यार भुरगीं आसात घरा इस्कलात येता कालें म्हणटात आवयसो मोग तर आमकां सगळ्यांक असलो मोग मेळोवन दी म्हणून मागून आमी गाव्या गीत सोमी म्हजो गोवळी आमकां सगळो असो मोग करचो तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच म्हज्या जिनीयेचो व्हडलो थारो म्हूण सांगून आमी गाव्या गीत तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूं म्हजो गोवळी म्हजो जतन करचो म्हाका बोल दी म्हाका गटाय दिन आमी गाव्या गीत तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो. Tuns puro Tuns muso Goli boro Puskatai tu Dim soro Tus manata Unkun paro Tuns puro Somya Tuns puro Tuns muso Goli boro आदार तुंस आदार म्हाका तुंस आदार तुंस सर्वा पावचें दार वाट सुकलेल्या तुंस पुरा पातकी मनशा माप उधार तुंस आदार सोम्या तुंस आदार तुमची जाप जेजू पळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारखें. जेजू पळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखें. मुखेल्ल्या लोकांचे पोटाचे रडणें आयकोण जेजू पळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा कश्ट तेलांचे रडणें आयकोंक
निराश्रित लोक आपण किती म्हणी आतांत करूंक आणि कलत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझ्या एक सूर्याची भेट करण किती म्हणी आविले करूंक जिजू बळ्या आणि कलत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझ्या पिडेस्तांच्या संगाता राहून बुजवण्याची थोडी उतरां उलोवंक जिजू बळ्या आणि कलत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझ्या काळजाचा गायिल्ल्यांक हांवें म्हजो सहकार दिवंक जिजू बळ्या आणि कलत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझ्या काळजाच्या पावसिल्या दिसांनी घरां उगडान घेतल्या विविध कष्ट दिल्या मनशां कांय तरी बरो आसरो आसले हांवें इल्ले मणी कुमो करूंक जिजू बळ्या आणि कलत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे देरांचे कास्ट कष्ट समजूंक म्हज्या काळजांत म्हज्या कुडीचे खाण बसोवंक जिजू बळ्या आणि कलत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे रडतेल्यांची म्हज्या हातांनी दुखां पुसून कांय इल्लें बरें करूंक जिजू बळ्या आणि कलत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे असलें काळीज दी म्हणून मागूण अखेर करताना एक गीत आम्ही गाऊया बा येसू देवा बा नन्नात्मा दोळगे ये जिजू ये असलें काळीज म्हजे भितर रसून म्हाका बरें करूं बा येसू देवा म्हणलें एक चरण गीत गावणू म्हजे भितर म्हाका मोतीचे दोळे काळजाचे दोळे आताचे दोळे दिवन म्हाका तुजे बरी कर म्हण आमी मागया देवा हे माझ्या काळजांत बाके ಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಬಾಳಲು ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಿ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ ಯೇಸುದೇವ ನಿ ಮಾಣೆ ಗವ್ಯ आम्ही दिबी घालया परतून गव्या सर आमच्यो विनवण्यो आमच्यो गरजो आमी त्या सांवां कितें त्या सांवां घेवन हांगा आयलें हांव आज भाऊच्या मस्त जाणांक येवंक जाय आसलें पावसा वरवीं जावना तांचीय त्या सांवां आनी आमचींय त्या सांवां दवरया काळजान ताण एक कडेन बरो मौन रावण मागया दोनी हात तुमच्या काळजा कडेन दवरा दमण धरा मागताना तुमच्या दोळ्यांतल्यान ब्रोश्याची मोगाची दुखां देवया रिवण्णी तस जाल्यार भक्तीपणान भावार्थान मागा सुमिया जेजू म्हाकाच तुका हांव समर्पितां म्हजे दोळे म्हजें कान म्हजें तोंड म्हजें काळीज म्हजे हात म्हजे पांय म्हजी कूड म्हूण सगळीं जिणीन तुज्या हातांत दितां म्हज्या घरा आसली सर म्हजी कुटुंबांतली
लाना आणि वडा मालगडी म्हणजे फिरगत म्हणजे या जाग हे पूर्ण शेत अंगाची योजना अंगाची कार्यक्रमां हंगा निरंतर सेवा दिवचे बाप आणील तंगा बरी भलायकी दी संतोष दी समाधान दी तांचे वावर सफळ कर आणि मिसांव सफळ कर ही वाजपेय फिरगज फिरगजेचे याजाक धर्मीक भयणी हंगा सेवा दिवचे धर्मीक भयणी दीस आणि रात वावुरतात ती तांकां हंगा सेवा दिवचे सर आमची भाऊ भयणी हे व्हिडिओ रेकॉर्ड करचो आमचो भाऊ ताचे मिसांव म्युझिकलचो आमचो भाऊ ताचे मिसांव आणि ह्या वेळार आणि हंगासर हे पूर आराधना वांटो घेतले सगळ्यांक बरी भलायकी दी ह्या पावसावरी मस्त कष्ट म्हणजी भाऊ भयणी घरां वगडायिल्लीं जीव वगडायिल्लीं आस्त पास्त नश्ट करून घातलेली सगळ्यां भावां भयणीक तुजें बेसांव दी तुजी येताय आणि राजवटसले येताय सासनाच्या सासनाक सो मी आमकां बेसांव दिता तें जोडच्या येद्या वडा सक्रमेंता म्हणलें गीत गावी चित्र सक्रमेंताका तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला तुजे सोडण्याचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना ह्या पुंतळाक हांव मोगान स्वागत म्हणटा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ह्या इराद्यां खातीर आमी मागया रिचर्ड ग्रेसी डिकुन्ना अर्गां जावन दितात प्रत्येक जावन तांचो जागो विकून गेल्ल्या खातीर कॅनडा तांच्या इराद्यां खातीर आमी मागया हॅलन लॉरेन्स अर्गां जावन कुवेट देवादीन एम्ब्रोज नाजरे तपासोतू सेलीन लॉरेन्स आनी कुटाम कुवेट जानेट रेगो आनी कुटाम अर्गां जावन दुबय देवादीन जाल्ल्या नाझरेत आनी रेगो कुटुंबाच्या सर सांद्यां खातीर जानेट रेगो आनी कुटाम दुबय ऑल्विन सिबील मिनेजा सरगां जावन पेरमुदे ग्रेशन रोड्रिगा सरगां जावन सांजुवां पावल दुसरो वाडो देवादीन एलन डी अल्मेडा पासोतू पीटर डी अल्मेडा सांबोस्त्यां वाडो एडगर सिल्वा आनी कुटाम अर्गां जावन गंगोळ्ळी सेवरीन कॅस्टलीन ऑर्ग अर्गां जावन नित्यादार वाडो
चार्ल्स डिसोजा नी कुटाम अर्गान सावन सान फ्रांसिस पहिलो वाडो मेलविन डिसोजा अर्गान सावन नित्यादर वाडो देवादीन सिंथिया डिसोजा पासोतो मेलविन डिसोजा नित्यादर वाडो कॉसेस क्रास्ता प्रत्येक तेसावा खातीर कुलशेकार पुलगत्रींतल्या आत्म्यां खातीर कॉसेस क्रास्ता कुलशेकार फ्रांसिस मिस्कीत अर्गान सावन वेलंकणी वाडो देवादीन सल्ल्यांक सासनीक विशेव आम्ही मागिया तशेंच आमच्या गरजां खातीर येदोळू सुसारल्ल्या गरजां खातीर आनी आमच्याय प्रत्येक गरजां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागिया संतोषान उल्लासान गीता गायना तुझे सशी पावल्या आमचेर काथा हरगा पाठयता प्रादा लालेता शांती तुझी माता शांती तुझी माता संतोषान उल्लासान गीता गयाना तुझे सशी पावल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव आमच्या आसुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोमे आसूवा मिरणो प्रवेश गीतान आम्ही गायले अर्गा भेटोक आम्ही आयले हांव आमचो पात्रोण सा पापा सांजो हांव पावल दुसरो ताचे कडेन आम्ही मागल्ले म्हज्या मजीन आमकां लाभल्या सर उपकारां देवाक अर्गां दिवंक आनी अर्गां दिवची बुवा पुरब्याची रीत हे मीस हे मिसाचें बलिदान भेटोंक हांगासर आमी आसा हांव येत जाग्यार पापा सांजू हांव पावल दुसरो आयिल्लो रावल्लो आनी आज तो सांत जाला आमचे खातीर विनंती करता ताचे बरी आमची जिणी भगिवंत जावं दी पवित्र जावं दी आनी एक दीस ताचे बरी सरगा वचो आमकां साध्य जावन दिवन मागया हाजी देवस्तुती सरगा विशा विशान तूं उलयता आमी सगळ्यांनी सरगाक वसोजे हेम कोणाक न्ही सरगा वेच्या खातीर बरें करीजे आनी वायट संडीचे म्हण आयच्या वांजराच्या वचपांत जेजू आमकां शिकयता सरगाच्या सुखाच्या आशेन आमी जियेवन आसा पातक आमकां पयस व्हरता सरगा वेचें नाका म्हूण तरी त्या पातकाच्या विरोध झुजोवन घर रस्ते कृपा ह्या मिसार मेळटा सक्रमेंत कृपेच्यो जरी त्यो गळसुया आनी पातका विरोध झुजोवन भगिवंतपण जोण सरगा पावोंक कृपा मागया हे मीस फावत रितीन भेटोवचे खातीर आमची पदकां वळखून घेवया देवाच्यो वाटो सांडून सबारपटी नासाच्यो वाटो यमकोणाच्यो वाटो वायटावरच्यो वाटो धरिल्ल्या खातीर दुख पावया बक्षाणें मागया आनी सांगाता मागया हांव पदकी चड पदवेदार देवाक आनी तो मुखा भावा भयणीनो म्हजो गुण्या उसारून सांगता मना चितून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या पसून भगवान सदांच अवकार भरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनती कर तुम प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविता पावो आमेन सोमिया का तुत क्रिस्ता का दूत
प्रार्थुया। देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, तू बावर्त्यांचो उजवाड आणि आत्म्यांचो गोवळी, तुझ्या शेळयांक उतरां सोरोवंक आणि देखीन चलोवंक भगेवो जुवां पाल दुसऱ्या आमच्या गोवळ्या पुवीचो बे तुवें दिलोई। ताच्यो विनवणेन ताणें उतरां शिकयलो तो बावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर। आमच्या सोमियां तुज्या पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमें पवीत आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना। इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वसप। देखून तांकां हें उतर सांग, म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां दिसान दीस दीस आनी रात तमनासतना वाडूं, कित्याक म्हजे पुर्जेचे अंकवार दुयेचेर एक व्हड विघ्न आयलां। तिका एक मारेकार गाय जाला। शेतांत हांव वसून जाल्यार तलवारीन मेल्ले मनीस थंय पडले आसात। शहरांत हांव वसून जाल्यार लोक थंय बुकेन वळवळटा। प्रवादी आनी याजक पर्यान आपूण कितें करतात तें कळीत नासता गांवांत भोंवतात। तुवें जुदाक सरकस पयस केलाय गाय, तुज्या आत्म्याक सियेन असो कांटळो येता गाय, तुवें आमकां कित्याक इतलो वड मार दिलोय, आनी तुमी बरी जावंसो बरवसो ना जायसो केलोय। आमी शांती आशेता पूण बरें कांयच येना, बरी जावंसो वेळ आशेता पूण येता थरथरो। सर्वेस्परा आमचें खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजाचें गुन्यांव आमी वळखून घेता, कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केला। तुज्या नांवा खातीर आमकां सांडिनाका, तुज्या महिमेचो शिंवासनाक अपमान करिनाका। तुवें आमचे कडेन केल्ल्या कराराचो उगडास कर, तो मोडी नाका। राष्ट्राच्या मुर्ती मदली खंयची पावस धाडूंक शकता वा मळाब आपशेंस पावसा शिवर घालूंक शकता। सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं एकलोच हें करताय न्ही, आमी तुजेर विश्वास दवरता, कित्याक तूं एकलोच हें सगळें करताय। देवाचें उतार हें। श्लोक तुज्या नांवाचे वडवेके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा। तुज्या नांवाच्या वडवेके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा। आमच्या पुर्वजाचे अपराध आमच्या माथ्यार तापिनाका। वेगळे वेगळे तुजी कानवाळाय आमकां भेटोवंक येवं, आमी पळय बुजवणे विणे आसा। श्लोक तुज्या नांवाचे वडवेके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा। पाव आमकां देवा आमच्या सोडवणदारा, तुज्या नांवाचे वडवेके पासत दी आमकां आदार। तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बोगोस आनी आमकां निवार। श्लोक तुज्या नांवाचे वडवेके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा। कायद्याचे रुतान पावून तुजे मुखार, मरणाचे फरमाण जाल्ल्यांक तुजे वड पदवेन निवार। पूण आमी तुजी परजा तुजे सारो वचो शेळ्यो, सदांकाल तुजी स्तुती करतल्या। आमच्या संततीचे संततीक तुजी महात्कार्यां वर्णीत वेतल्या। श्लोक तुज्या नांवाची वडवेके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा। Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
जाऊन असा देवाचे वता ओंपी तोस क्रिस्त साका तो मेळता तो सस्नाक बळता हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोपे हासू माते वापरमाणे जेजो क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी लोकांक धाडटस जेजोई आपल्या घरा गेलो तोवळ ताचे शीस ताचे सरशी येऊन शेतांतल्या नेराची ओपार आमकां सोडून सांग म्हणून विचारूंक लागले. जेजो तांकां जाप दिवन म्हणालो बरें बी ओमता तो मुनशापूत शेत म्हळ्यार वो संसार बरें बी म्हळ्यार राजाचीं भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी नेर ओंपलोलो दुस्मान देंवसार लुवण म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुंतलेस देवदूत देखून जशें नेर एकठांय कन्न उज्यांत लासतात तशेंच घडतलें संवसाराच्या अंत काळार मुनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांत पातकां कोट्टेल्या सट्टांक आनी कोटेपण आदारतेल्या समेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या हाकट्यांत उडयतले. तोळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या बरी परजळतले. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. देवाचें उतरगें वखणी तुका क्रिस्ता पोव मेरिनो आमच्या जिनियेचे दोन अनुभोग आमी काण घेवया. ल्हान आसतना आमी पळोवचें आसलें मोतीचें फेस्त लागीं आयलें म्हणटना आमचीं घरां पुरो आयलीं नितळ करचीं आसलीं माळो पुरो धाडसो पोरणें आसलें पुरो येरयल्लें फुटुल्लें नाका जाल्लें पुरो भायर कान उडोवचें आसलें न्ही गे तें कस्तळ चड जाता म्हणून पोरणें मेळ्ळें नाका जाल्लें पुरो कालें करतालें हांव आमी रास घालन उजो दितालें हांव पोरणें मेळ्ळें तें बरें दिसना नाका नास करचें उजो घालून नास करतालें हांव नवें सोबीत बरें आसलें कितें करता आमी न्हेसता हांव संतोश पावता हांव अभिमान पावता हांव परणें नाका सोबीत आसलें नवें आसलें जाय संतोश भोगता हो आमचो एक अणभव. आनी एक अणभव पळया दिसपोट त्या पेपरां वार्तापत्रां वार्तापत्रांनी दोन नंबरीचे फोटो आसतात. एक फोटो पिंतुरां बरें केल्ल्यांचें अभिनंदन पाठोवचें कंग्रेच्युलेशन्स म्हणचें उल्लास पाठोवचें जिखिल्ल्यांचें तांकां उल्लास पाठोवचीं पत्रां संतोशान खुशेन अभिमानान ददोश जावन बरें केल्ल्यांचे फोटो घालचे. आनी एकी फोटो येतात सोर उरल्ल्यांचे वायट केल्ल्यांचे सोरांचे फोटो पळयल्यात तुमी पुलिसांच्या मद्दे बसून सगळी गुंगडी घालून नाली सायेची बेजारायेची एक संतोशाची अभिमानाची खुशेची आनी एक नाली सायेची बेजारायेची बेजार नाका आल्ली हे दोन अणभोग आमकां सांगतात. आमच्या घरा भितर बरें आसता खोटेंय आसता म्हणजे पोरण्यो वस्तूय आसतात नव्यो वस्तूय आसतात. पोरण्यो वस्तू मेळ्यो वस्तू आमी उलपायता बऱ्यो दवरता समाजांत बरें केल्ले आसतात वायट केल्लेय आसतात. बरें केल्ल्याक अभिमान पावून संतोश पावून अभिनंदन पाठयताना खोटें केल्ल्यांक आतां आकोडे घालून मावड्या धरतात. संवसारांत समाजांत बरें आसा खोटेंय आसा आनी आमचो सदांचो अनुभव आमी कितें म्हणचे बरें आसा जे खोट्यांक नास कर न सोड वातोड्या फटी म्हणलें आसा इतलें वायट केलें आनी हो बारी बरो आळे तो बरो केल्लो पळय उठोवन गेल्ल्या बरी गेलो थोडे आमी जजमेंट वाचचें आसता देखून आमच्या जिंदाप बरें केल्लें आनी मात रावो जे खोटें केल्लें आनी विजा काण म्हण सुद्दां वसोचे. आईची देवस्थिती आमकां सांगता बरें आनी खोटें पोरणें आनी नवें दोनी आसता. कितलें तूं बरें करूं पेसाडताय गी तितलें खोटेंय येता आनी संवसाराच्या अकरेच्या दिसा
बोरें केल्ल्यांक इनाम मेळटलें आनी वायट केल्ल्यांक शिक्षा मेळटली. बोरें केल्लें खंय वतलें आनी कोटें केल्लें देखून आमी एरिया पडी तेर सवळा कितें म्हणचें हे म्हज्या जेजू आमची बातकां खंयच्या उज्यांतलें उज्यांतलें मागीर सोमेश तत्म्या तुजी काकुळ्ळीची यम कोणा वर्ण सर्गा वर्ण पावय आयची दिवस ते आमकां तेंच म्हणटा सोमेश तत्म्या चड कर न काकुळ्ळीची कोणा काकुळ्ळीची चड गरज आसा पातक्यांक आमी सगळ्यांनी आमकां रसलां आमी खंय वसोचे म्हणो सर्गाक वसोचे म्हणून तुमी घरा तुमी वडिलांक आसलीं आमी ल्हान आसतना आमकां तशें म्हणटालें आमच्या वडिलांक आमकां आबाच्या घरा वसोंक जाय जाल्यार सेयऱ्यांच्या घरा वसोंक आसल्यार फेस्ताक वसोंक आसल्यार काल म्हणचें आसलें तें काम कर हें काम कर तुका आबाच्या घरा पण व्हरता जायत गे म्हूण तें करिनाका हें करनाका तुका हें काणकोण दिता जायत गे आमी खुशयेन आबाच्या घरा वसोंक आणें थंय वसोंक आणें हांगा वसोंक आणें बचप्या वसोंक आणें विमान पळोवन दाखयता म्हूण सांगचें आसलें आमकां विमान दाखयता तुका वचप्या पण व्हरता आमी पुरो पाड करनातलें हांव वसोंक आणें आबाच्या घरा व्हडली मायच्या घरा बचप्या वसोंक आणें थंय वसोंक आणें म्हूण सांगून बरें बरें करतालें हांव आनी आमकां माय बाप खंय आपण व्हरतालीं आबाच्या घरा तर आबाच्या घरा वसूं जाल्यार कालें करीचें बरें करीचें बचप्या वसोन विमान पळय जाल्यार कालें करीचें बरें करचें कोण बरें करना तांकां आबाच्या घरा वसोंक ना हें आमकां ल्हान आसता म्हणून आतां तुमी वडिलांक भुरगीं वडिलां कालें म्हूण सांगतात काल सांगता कोत्त ना म्हाका पूण आमकां वडिलां म्हणटालीं वसोंक आसा हय पोय सभा आमकां म्हणटा बरें कर पाड करनाका खंय वसोंक आ बचप्यांनी सर्गा वसोंक आ देखून आमची पुरो वाचपां बायबल पवी सभा पवी सभे दोतोर म्हणटा बरें करा खंय वसोंक आ वायट करनाकात वायट केल्यार खंय येतात एम कोणा येता देखून आयची देवस्ती म्हणटा सर्ग म्हणलें आसा एम कोण म्हणलें आसा कोणें म्हाका विचारलें फादर आतां तें सर्ग आनी एम कोण काडलां गे कोणें काडचें कोणें काडचें फादर हाका आसा काडूंक पाप साहेबान काडचें गे ना तें कोणें केल्लें तें सर्ग आनी एम कोण म्हणलें आसा म्हण पोवीस पुस्तक म्हणटा आनी कातोली पोवीस बी दोतोनी आमकां शिकयता देखून बोरें केल्लें आयच्या वांजेलान सांगलां बोरें केल्ल्यांक आनी वायट केल्ल्या बोरें केल्लें पुरा गो म्हज्या तुप्यांत बरा पयल्यान घरांनी पुरो कोडो बांदतालें न्ही गे तुपें म्हण आयकलें बोरें पुरा पो भात खंय व्हरून भरचें कोड्यांत तुप्यांत पोल उलपाया व्हरून हांवें बोत बोरें भात जायचें की पोल जायचें पुट्टू आहलें पुरो व्हरून उलपायतलें बोरें आसलें व्हरून तुप्यांत घालतलें हांव पट्टू जाल्यार खंय वेतलो हेमकोंडा बरो जाल्यार तुका खंय वसोंक जाय सर्गा वसोंक जाय देखून हरियेका मनशाक आमचे कातोली पुयस बी दोतोन शिकयता हरियेका मनशाक ताच्या मरणाच्या वेळार ताका दिल्ली देवाची कृपा ती स्विकार करूंक वा नाका करूंक ती सोंपता मरच्या वेळार आनी मेल्ल्या तक्षेन आनी निमाण्या जडते वेळार आमची जडती जातली लास्ट जजमेंट मरच्या वेळार जडती जावन आमकां नितळ जावन त्या खंय धरतात पुलगत्रीक आमची मेल्ली भाव भयणी खंय पावल्यात पुलगत्रीन काल जावंक आसा तांणी नितळ जावंक आसा ते नितळ जावंक कितें गरज आसा मीस दान धर्म करतना जात्म्या सारोसा मेळच्या खातीर मागणें हें भेटयल्या उपरांत निमाणें एक दीस निमाण्या जडते दिसा बोरें केल्ल्यांक यम कोंड आनी वायट केल्ल्यांक सॉरी बोरें केल्ल्यांक सर्ग आनी वायट केल्ल्यांक यम कोण मेळटलें देखून पोयत पुस्तकांत पळया असलीं उतरां वापरल्यांत सासणीक जिवीत सर्गाचें सुभागी पोवण सासणाच्या देवा सारकीं जातलीं देवाक एक दीस रूप रूप पळयतलीं देखून ही पटी मिसाच्या बलिदान वेळार असलें मागणें दिलां ह्या जिवितांत सवकासाय आमकां दी
आणि सासनाच्या केस्तींतले आमकां निवार. देखून आज दिला ती ओपार गोवाची आणि नेराची. गोवी आसता नेरी आसता. आम्ही कितें करता, गोव इंगड करता नेर विंगड करता. देवी तशेंत निमाण्या दिसा आमकां बोरें केल्ल्यांक सर्गा व्हरतलो आनी वायट केल्ल्यांक यम कोणा वेतली. देखुणो सामात्या वसोवांची राद्याय 25 तें अशें म्हळां, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो संस्थाराच्या आरंभातान तुमकां म्हूण तयार कर दवरलां तें राज्य तुमचें दायज कर घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो, हांव ताण येल्लो, हांव निराश्रीत आसलो, तुमी म्हजी जतन केली. आनी दाव्याक आसतल्यान तो म्हणटालो, वोसा म्हज्या दोळ्या मुकले शिराप पडल्ल्यानो देवून सराक आनी ताच्या दुतां तयार केल्ल्या सासनाच्या उज्याक. भवानी भयणी तुका आनी म्हाका हांगा कित्याक दवरलां, बरें कर. देखून अरये बटी बोरवाशेचें विधान मागणें म्हणटाना आमी कितें म्हणटा, आनी तूं म्हाका मेल्ल्या उपरांत सासनाचें जिवी दितलोय म्हूण तुजेर हांव बरवसतां. हरये बुडी तेरसा वेळार आमी करचें मागणें, हरये एका वेळार मिसा वेळार आमी करचें मागणें. हरी एक आमचो बावर सांगता आमकां सर्गाक वचोंक जाय, सासणाच्या केस्त्यांक आमी वचून वचो. देखून आमकां दिलां देवाचें उतर वास्या, देखून आमकां दिलां कृपेच्यो जरी सक्रामेंत त्यो घेवया, तवळतवळ कुमसार जावया, अतमोणी तळ करया, बोरें करया, वायट साणया, आनी एक दीस सासणाच्या सासणाक देवाच्या घरा देवाक रूप रूप पळोवन सरकार आनंद भोगूंक तो तूं जेजू यो क्रिस्तांत येवंसो आमकां बेसावन दिवन दी म्हणून आमी मागया. सोमया जेजू सर्गाच्या सुखा खातीर आमी आसा, तुवें आमकां दाखोवन दिल्ली वाट बोरें करन वायट सांडून कुरपेन मोरून सासणाच्या सासणाक सर्गाक रावून सुजें सुख भोगूंगो आमकां तूं गेल्ल्या कडेन आमकांय आपूण व्हर म्हूण मागता. हांव तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. भेटो चाकानी पात की आमी बुन बुर्गी तुझी वापस स्वीकार करी कानी गे बापाई कानी कामची गे बापाई कानी कामची गे बापाई कानी कामची मोगाळ भुरग्या निवची गे बापाई कानी कामची गे बापाई कानी कामची गे बापाई कानी कामची मोगाळ भुरग्या म्हज्या मोगाळ भोवं भिणो हे आमचें बलिदान सर पदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागात. सर्वेस्परा आमच्या कणवळ्या बापा भगेवन जुवां पाल दुसऱ्याच्या ह्या भागे दिसा तुजे वेदीचेर आमी दवरता ती बली प्रसन्न जावन पळय तिचे उदेशी तुज्या नांवाची महिमा परजळू आनी आमच्या पदकांचें बॉक्सांनी आमकां मेळोवन बोऱ्या कर्ण्यांनी भरलेलें आमचें जिवीत तुज्या नांवाक मान आनी वाकण्णी देवं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा तैमू पाळता सर्वेस्पर आमच्या देवाक
दिन वासूया वैश्यामी करुण सावो परा पवित्र बापा सर्व पदवेदर आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वाचून पावो ओ काही दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासो जो हांव पौल दुसऱ्या तुझ्या भक्ताच्या मानाक हे परब आम्ही संभ्रमूंक तुझे पोवी सोबे तूं फावो करताय ताचे पुण्यावो जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता संसार भरला तुझ्या वैभवा वसर्गी तुका छय छय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका छय वसर्गी तुका छय छय बापा करसो तो पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यात दडून ही देणी पवित्र कर्म आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कस्त मरण सुसुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हटलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेया आणि खाया ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेचपणी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेया आणि हांतलें पियेया ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासणी करारचें रगत पदकाचें बोक्सानें मेळच्याक तुमचे पसत आणि सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात भव तसो गट पगटू ह्या शिसू मेळो शिसू जीवन सारा शिसू नव्या बापा जेजूच्या मरणा स्वाणी पुणा जीवनपणा सो आमी भक्तीपणी उडास करता आणि वो जिवीत असो उंडो आणि ही सुलोणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनू आसता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेले आम्हा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता आके पृथ्वीचे विचारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रान्सीस आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळे येजकी वर्ग बरोबर तिका पृथ्वीमुखांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळतकर
तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरे देवाचे माये संगती भगवन जुजे तिचो पती भगवन धर्मदूतां भगवन जू हांव पावल दुसरो आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो संगता त्यास जेजो तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सासनाचा सासना आमेन. आमकां सुमेस्तांक सर्गा खातीर रसलां सर्गाच्या सुखा खातीर रसलां सर्गाक पावच्या दिसा पर्यंत सर्गाचें खाण येवकार सेवन आमचो आत्म नितळ सांबाळीजे भगवंत सांबाळीजे आनी त्या मरे आमची जिणी भगवंत करीजे म्हणून देवानंत आमकां निर्मिला. तर तेंच सर्गाचें खाण सेवनच्याक आई ती जावया आनी जेजूचे केलेले मागणें आमी सांगाता मागया. आमच्या बापा तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमचे पदकां बगस आनी आमकां पडोवं दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस पळा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजो क्रिस्ताचे येणे बरोबर शाण अत्रेक तेल्यान आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पोवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे देखा शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोभे असूं तुमचे सोभे असूं. भावां भयणांनो आमी एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भोवा भयणीनो पळयात ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ह्या शेळयेच्या जेवणा हाजीर आसची आमी सर्वां सुभागी. सोम्या पवना मेळटले गीत नंबर D6 तुम्ही खाऊ दिले हांताने लो तेन्ना पियेव दिले मुझ्याला नाम बाबा तुम्ही कितें केले तेच म्हाका सुमी केले मुझ्याला नाम भयणी तुम्ही कितें केले तेच म्हाका तुम्ही केले हांव बूक केल्लो म्हाका तुम्ही खाऊ दिले आतां येलो तेन्ना पियेव दिले म्हज्याला नाम बाबा तुम्ही कितें केले ते म्हाका तुम्ही केले म्हज्याला नाम भयणी तुम्ही कितें केले ते
माका तुम्ही केले एकमेकासो तुम्ही मोकरा आणि मुचे सोवे एक वोटान रवा संसारात मुझे काम तुम्ही मुखरून वोरा मुझे खरे पटला तर जया चेरूस देऊचे मीठ तुम्ही ताचे सरी झाली तुमची सावजिनी बोरे पोन बोरे मोन दाखो उतरा करण्याने वाटून वसो संतो सगळ्याने आव भुकेलो माका तुम्ही खाऊ दिले आव तानेलो तेदना पियेऊ दिले मुझला नाम बाबा तुम्ही किते केले ते एक घडीभर आमच्या डोळे आम्ही दांबिया एवकरिस्त आम्ही सेवला जेजूक आमच्या काळून आम्ही घेतला वापरू सळ अर्ग गांधीन करसूनसो डोळे आम्ही दांबून काळजान ताण एवकरिस्तांतल्या जेजूक अर्ग आम्ही दिवी आमच्या सूत्रांनी मावून रावून अर्ग गां तुका सुमिया जेजो पगळाप तुका सुमिया जेजो वंदन तुका सुमिया जेजो स्तुती तुका सुमिया जेजो महिमा तुका सुमिया जेजो अर्ग गां तुका सुमिया जेजो अर्ग गां तुका सुमिया जेजो अर्ग गां तुका सुमिया जेजो सुमिया जेजो मुझा देवा मुझा राया मुझा तारोका मुझा इष्टा मुझा बोऱ्या गोवळ्या तुका अर्ग गां दिता तुजो उपकार भोंवडता तुजो मोग करता सर्गाचें खाण म्हाका तुवें दिल्ल्या खातीर अर्ग गां तुका वगळाप तुका वंदन तुका प्रार्थुया सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आम्ही दादू अशी जाल्या मागीर वंजू हांव पावल दुसऱ्यान धरलेलो आनी उसारलेलो बावार्थ आमी धरूंक आनी उसारूंक आनी ताचे शिकोवन आनी देखे प्रमाणे जियोन ह्या बावार्था बोऱ्या करणी आनी गवाय दिवंक आमकां दराळ कुरपा दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी सर्वेस पो तुमचे सोभे आसू तुमचे सोभे आसर पोद्वेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मा तुमच्यावर आपले आशीर्वाद घालू वसोण येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता सारख्या बोऱ्या गोवळ्या दैविक मोक्षी
दुसऱ्या कोणता सर्व किंतू का ख्रिस्त सारख्या बोऱ्या गोळ्या दैविक मोक्षी कै तू आमका दैविक काकळी सडवणेची महिमा शिकली कुरसा सोडून जीव जीविता इंडा तुझ्या दिली वॉट मेलता मागे वो सुभाव पाव दुसऱ्या वंदिताव सर्व किंतू का सारख्या होऱ्या गोळ्या दैविक मोक्षी तू आमका सर्गींच्या बापा बगे वंचू हांव पावल दुसऱ्याक तुवें आमा सर्वांक एक वर्तें देणे जावन दिलोय तुज्या पुता जेजो क्रिस्तच्या मेटांनी समको ताणें आमकां प्रेरीत केलें ह्या पासोत आमी तुका अर्घां दितां ताणें पवित्र उकारिस्त समोख केल्ले परी आमी करूंक आनी तो जियेल्ले परी आमी जियोंक तुजी कृपा आमकां दी ताणें मोरये समोख केलो तसो आमी करूंक आमकां सकत दी बापा तांकां बक्षी म्हूण जेजून कुर्सार जावन दिल्लें बक्षणें ताणें आपल्या जिवितांत पाळिल्ले परी आमी पाळूं एकामेका बक्षून जियोंक आमकां कृपा लाभय आमची कुटुंबां मोगाची सेवेची आनी एकवटाची मंदिरां जावन रुपीत करूंक आमकां बरें मोन दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन मोगाच्या न्हू आमच्या पात्रोन जुवांव पावल दुसऱ्याच्या विनातेन आमकां जायतें बरेंपण हांगासर आयिल्ल्यांक फावो जालां देवाक आमी अर्घां दिवया मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्घां दिल्यांत परगांवांत आसुल्लो पूत बऱ्या रितीन गांवाक फाटीं येवन पावल्ल्याक अर्घां दिल्यांत एक घडीभर आमी आमच्या काळजान धांवनूच ह्या महान संता मुखांत्र आमकां मेळिल्लें बरेंपण नियाळ्ळ देवाक अर्घां दिया भोग काकुळदारा बापा बागेवन जुवांव पावल दुसऱ्याच्या देण्या पासोत आनी ताच्या विनातेन आमकां लाभलेल्या सरूपकारां आनी बरेंपणा पासोत आमी तुका अर्घां दितां तुजी दैवी काकुळत आमी वर्णिता ताचे मरी फात तुज्या पुता जेजो क्रिस्तचो मोग आनी ताची गूण करची सकत आमकां तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका दिनवासता ताचे बरी बागेवनपणान वाडोवन क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोव आमकां बोळ आनी कृपा दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी सांसू हांव पावल दुसऱ्या श्रेश्ठ गोवळ्या हे बागे वंचू हांव पावल दुसऱ्या पवित्र सभेच्या श्रेश्ठ गोवळ्या देवान तुका विसलो आनी क्रिस्तच्या मोगान बरोवन लोकांच्या काळजांची दारां ताका उघडू पवित्रत्म्याच्या सत्तेन भरलो मोग सेवा आनी राजी संतान तुझ्या जिवितान भरजडली देवाचेर तुजो विश्वास तुवें आखेर पर्यंत सांबाळलोय अशें तुज्या उतरान आनी देखीन तूं सर्वांक आदर्श जालोय आमच्या मोगान बरोवन बरो गवळी कसो आमची भेट करूंक तूं मांगळुराक आयलोय आज आमी तुजी भक्तिका आमची गलती मागणी घेवन तुजे मुखार येता क्रिस्ता सारकी जिणी जिवंक आमकां घुमक कर तुजी बागेवन जिणी आमच्या जिविताक प्रेरण जावं आमी सदांच कुरसायल्ल्या जेजू थंय आमची दिश्ट उबारूंक आनी जिविताचे कश्ट ताका भेटोवंक आमकां शिकय प्रत्येक जावन आज आमी मागच्या गरजेन साबार ते सावां विनोवण्यो घेवन ह्या पून तळाक आमी आयल्या आमच्या पैकी साबार जाणांनी तांची त्या सावांगासर जुवां पावल दुसऱ्याच्या पांयां मुळांत समर्पण दिल्यांत ती सगळीं सर्गींच्या बापाक आमी समर्पण दिवया देव ताच्या दायेन जें कितें आमी बावडतान मागलां तें फावो करून दी म्हणलें आमचें मागणें दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावंक दिश्ट सारकी जावच्याक चिंतल्ली योजना अडकळ नासतना पोंताक पावोंक एका स्त्रियेचें रीण पारीक जावंक कुटुंबांत वायटा जावन बरेंपण मेळोवंक मोलाक घेतिल्लो जागो सारक्या रितीन रजिस्ट्रेशन जावंक एका सल्याक बरी जिणये सांगातीण मेळोवंक एम बी ए शिक्षा विद्यार्थीक बरें शिकोवंक बरें पालितांश मेळोवंक जाग्याची केस इत्यार्थ जावन जागो बऱ्या रितीन वांटे जावच्याक पोटांतली दूख आनी पांयांची सूज गूण जावंक बरीं कामां मेळोवंक सोगां जाणांनी मागलां कोर्ट केस वेगी इत्यार्थ जावंक सोगां भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत वाटेचे समस्ये इत्यार्थ जावंक एका स्त्रियेची पेंकणां दूख आनी तकली दूख गूण जावंक एका तरणाट्याक वायट सक्तीन धांवन सुटका मेळोवंक आनी ताणें कुटुंबां सांगता मोगान जियोवंक सुनेक बरें काम मेळोवंक
ताचे थंय आसचें बें भिरांत पयस जावंक गोवाक बरें काम भुरग्याचें देणें फावो जावंच्याक मोतीची पिडा गूण जावंक बाड्याचें घर फावो जावंच्याक मागलां पुताक बरी सैरीक मेळोंक बाबावांनी मनस्ताप सांडून मोगान जियोंक बऱ्यो सैरीक मेळच्याक स जाणांनी मागलां परगांवांनी काम करच्यांक बरी भलायकी रीण पारीक जावंक आनी घर बऱ्या मोलाक विकून वसोंक बी मेकानिकल जाल्ल्या एका तरणाट्यान पोलीस खात्याक बरयल्ले परिक्षा बरोवंक ताका आदार जावंक आनी बरें पलिथाम शिवंक ताका बरी भलायकी मेळोवंकी मागलां एका चलयेन ताणें विंसल्ल्या चलया लागलींच लग्न बंदांत एकवटच्याक मागलां आवयक बरी भलायकी आनी कुटुंबान शांती समाधान मेळोवंक मागलां एका तरणाट्याचे इमोशनाचे समस्ये ऑपरेशन नासतना गूण जावंक ताका बरी जिणये संगातीन मेळोवंक तशेंच काजारी जिवितांत कसतोवचे एका भयणीक समाधान संतोस मेळोवंक भुरग्याचें अट्ट उणें जावंक कुटुंबाचे व्यापार बरें जावंक दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक पुतान परिक्षेंत बरें करूंक परगांवांत काम करच्या एकल्याक वेळार सांबाळ मेळोवंक ताच्या मोतीक समाधान मेळोवंक मागलां पोतीक बरी भलायकी आनी मोतीचें समाधान पांय दूख गूण जावंक कॅन्सर पिडेन कश्टोवचे एका धर्म भयणीक बरी भलायकी स्ट्रोक जावन गेल्ली उडासाची सकत पाटी मेळच्याक एकल्यान मागलां उंचलें शिकाप करूंक एडमिशन मेळोवंक आनी बऱ्या रितीन बरो फुडार मेळच्याक एका भयणीचो युटेरस बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल येवंक एका भयणीची डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावंक आनी भलायके बरीत भुरगें फावो जावच्याक मागलां तशेंच भलायके बरीत भुरगें फावो जावंक एकल्यान मागलां बी पी शुगर कॉलेस्ट्रॉल थायरॉयड पेंगटाची दूख गूण जावंक इंजिनियरींग काम करच्या चलयेक कामांत प्रमोशन मेळोवंक दुबय विजिटींग विजाचेर गेल्ल्या एका चलयाक बरें काम एका चलयेक बी एस सी नर्सिंगांत कावन्सिलिंगांत गोवर्मेंट सीट मेळोवंक एका भयणीची गांठी दूख आनी दान दूख गूण जावंक एका भयणीक कॅन्सर पिडेतावन बरी भलायकी काणजेवण सेवंक साध्य जावच्याक मागलां एका भयणीक किडनीच्या डायलिसातावन बेगीन सुटका मेळोवंक परगांवांत शिकच्या एका तरणाट्याक ताचें शिकाप बरें करूंक मोत ताचे असायनमेंटांनी जैत आनी पार्ट टायम काम मेळोवंक मागलां एकल्यान बरें करून शिकोवंक गिन्यान आनी शिकपा थंय अभिरूच सोडोवंक मागलां फॅटी लिव्हर समस्ये संपूर्ण गूण जावच्याक बरी भलायकी मेळोवंक मागलां एकल्याचें पॅनक्रियास सारकें काम करूंक भलायकेचें देणें मागलां न्युझिलँडांत काम करच्या एका भयणीच्या बऱ्या भलायके खातीर आनी तांच्या इराद्यां खातीर मागलां एक घडी बरो आमी मावून रवया आमचे काळ जमनांत आसले इरादे आमचो पात्रोन सांजुवांव पावल दुसऱ्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाक समर्पण दिवया तूं आमकां भाव येऊ करिस्तसो आमकां करो मोग शिकय आनी मोरयेची देख घेवंक आमकां ससाय दी शेकी एक दीस मोरये मये आनी सर संता भोगता संगी सर्गींच्या राजान तुजे बराबर बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक वाकाणूंक पावो जावं आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं नामान मोरये कुरपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो भगवंती मोरये देवाचे मय आमा भुप्यांक ते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र सदां सर्वदा आमेन सर आमच्या पिडेस्त भावां भयणी जोडास काडया घरासच्या पयसाच्या आमचे लागीं मागो सांगिल्ल्या वळख आसच्या सकळांचेर सोम्याची सकत वळून येवन दी आनी आमच्या पात्रणा मारिपात मागची कृपा भलायकेची कृपा तांकां मेळोवन दी सोम्याचे नावी आमचो आदरगाणी संसार सर्वेस पो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिपा सर तरांच्या पिडेस्तान कश्टांत दुखांत आनी अडचणेंत सांपडल्यांक तुवें मोवाळाय दाखयली आनी तांकां गूण केली
तेस पर्यंत जो सेवा भागे वो जुवा पावल दुसऱ्यान आपल्या भागे वो जिनी हे मुखांत्र तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग तुझ्या परजेन भोगूंक आनी भावार्थान जिवन प्रेरण दिलें ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर आमचे कुडीक आनी आत्म्या भलायकी दी कश्टांतले विघ्नांतले आनी अणवरांतले आमकां निवार आमच्या सर विनवण्यो आमी तुज्या मुखार दवरता तुजी खुशी वय तर ते आमकां फाव कर म्हण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी सर्वेस पो तुमचे सुवे आसो बगे वजू हांव पो दुसऱ्याच्या नोवेनाच्या दिसा आमी ताका मान करता ताजी महिमा आनी संतोष देवा तावण येता तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं बगे वजू हांव पो दुसऱ्याच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटूं ताची देख घेवन आनी खरेपणे जेजूचो पाटलाव करून सेवे साखरेची मनशां जावंक तुमकां घटाय मेळ्ळो आलतारेचो मान ताका फावो जालो म्हूण सगळी पोवी सभा संतोष भरीत आसा ताचे देखीन शांतीपणाची जिणी जिवंक तुमकां प्रेरण मेळो आनी एक दीस त्याच सर्गींच्या आमच्या बापाच्या घरांत सासणी संतोष भोगूं तुमी पावो आनी सर पोद वेदार देवाचो बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आणि सदां काळ तुमचे सोवे रावो बगे वंजू हांव पाल दुसऱ्या मोगाच्या न्हू आज हांगासर अर्थाबरीत रितीन आराधन सोलून व्हरून मिसाचें पवित्र बलिदान भेटोवन आमी आमची दिस्ट सर्गांत येवशी उबारून सर्गाचे नागरीक जायजय म्हणल्यो उत्तीम प्रसंग दिवन आमचे खातीर तांचो वेळ हांगासर भेटयल्ले मानादीक बोनिफास पिंटो गांवान उपीन अंगडी पिरगजीचे प्रस्तुत कर्नाटका रिजनल सेमिनारी दिव्याधामा सुरविल्ले तरबेत जोडच्या उमेदवारींक ते तरबेती दिवन आसात हांव आनी ते सेमिनारींत 3 वर्सां सांगात आसले हांव आनी आतां ते परत तरबेतीचो वावर मुखारून व्हरून आसात आज आमचे खातीर तांचो वेळ करसून आमच्या सुमेस्तां खातीर मागल्ल्याक तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवान हांव उपकार भोंवडतां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मुखल्या मिसा वावराक सर बरें मागता थँक्यू फादर आयच्या दिसा आमकां जेवण स्पॉन्सर दिलां रिचर्ड ग्रेसी डिकोन्ना कॅनडा ह्या कुटुंबाचो आमी भरपूर मनपूर्वकी उपकार भोंवडता तांचेर आमचो जुवांव पावल दुसरो भरपूर आशिर्वादां धाडून दी म्हणलें आमचें मागणें तशेंच आयच्या दिसा साबार जाणांनी मुड्डोम दिवन आमकां आदार दिला तांचोय आमी उपकार भोंवडता आमच्या पून शेताच्या धार्मीक स्टॉलांत धार्मीक वस्तू तुमकां मेळटात तुमी भेट दिवची येता तो शुक्रार म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जाल्ले वरवीं हांगासर मीस आनी आराधन आसचें ना आमच्या पून शेताचो दशमोन्नसव संभ्रम ऑक्टोबर म्हयन्याच्या 22 तारखेर तशेंच तारखेचें फेस्त आमी संभ्रम केल्या हो दीस तुमी आमानात करून दवरचो तुमकां वत्तायचें आपोवणें आज सांजेर तावन शुक्रारा सांजे पर्यंत हांव हांगासर आसचो ना डिग्री शिक्षा ब्रदरांक रितीर हांव चलोवन व्हरतलो म्हजे खातीर आनी सर उमेदवारीं खातीर मागोवंक हांव तुमचे लागीं उलो दितां आनी आतां हांगासर आमकां जेवणाक स्पॉन्सर दिवन तशेंच मुड्डोम दिवन आदार दिल्ल्यांक मानाच्यो वाती आमी दितल्या मनादीक बोनिफास पिंटो बापान मुखार येवन ह्यो मानाच्यो वाती दिवच्याक हांव तांच्या लागीं उपकार मागतां आयच्या दिसा आमकां जेवण धर्मार्थ रितीन स्पॉन्सर केलां रिचर्ड ग्रेसी डिकुन्ना तांच्या विश प्रत्येक इराद्यां खातीर कॅनडा तांचो आनी तांच्या कुटुंबदारांचो आमी भरपूर रितीन उपकार भोंवडता तशेंच आज मुड्डोम दिवन आमकां आदार दिल्ले आसात हॅलन लॉरेन्स कुवेट सेलीन लॉरेन्स कुवेट
जानेट रेगो दुबई, जानेट रेगो आणि कुटाम दुबई, ऑलविन सिबिल मिनेजस पेरमुदे, ग्रेशन रॉड्रिगस सांजुआ पाऊल दुसरो वाडो, पीटर डी अल्मोड अल्मेडा सां बोस्त्या वाडो, एडगर सिल्वा गंगुळ्ळी, सेवरिन कॅस्टलिनो नित्या दरवाडो, चार्ल्स डिसोजा आणि कुटाम सां फ्रान्सिस पोईलो वाडो, मेलविन डिसोजा नित्या दरवाडो, मेलविन डिसोजा नित्या दरवाडो, कोसेस क्रास्ता कुलशेखर, कोसेस क्रास्ता कुलशेखर, फ्रान्सिस मिस्कित वेलंकणी वाडो। या सर भाऊ बहिणींचो आम्ही उपकार पावडता आणि आमचो जुवाव पाऊल दुसरो तांचे खातीर देवातावन बेसांवां मागोवन धाडून दी म्हणलें आमचें मागणें। तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं। आनी आतां आमी सेवकेच्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागतलें। हांव उबी रावात। सुमेच्या आबडव्या मोरये बरी खबर हाडली, नमाण मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रिये भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जिजो आपले सुम्याची साखर ना। नमाण मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रिये भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जिजो आणि देवाचो पूत मोनीस जालो। नमाण मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रिये भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जिजो भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। मागिया ये सुमिया बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतलेले आम्ही जाणा झाले। हांव ताच्या कष्ट आणि गुस्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आम्ही पावशे। तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हण मागता। त्या क्रिस्त आमच्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या, महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या, महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या। देवा केल्या बुडव्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन, म्हजी मौत उजवाडाय, म्हाका राग सांबाळ सलय आमेन। सास नसो विशेव दी तांकां ये सुम्या प्रार्थुया। भोव मोगाळ बापा आयसो दीस आमकां दिलाय, त्या बराबर आमकां सुडसुडायन भलायकेन तुवें उठोवंक फावो केलाय। ह्या देव मंदिराक येवन अर्घां बलिदान भेटोवन अत्म्याचें खाण सेवंक तुवें आमकां अवकाश दिलोय। आनी आतां आमच्या कुडीचें खाण तुवें तयार करून दिलाय। ह्या खाणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल। हें खाण आमकां दान दिल्ल्या कुटुंबाचेर, तांच्या वावराचेर, हें खाण तयार करूं वावुरुल्यांचेर आनी आम्हा सर्वांचेर तुजी बेसांवां घाल। पोट परन जेवन तुका दादोशी अर्घां दिवंक आमकां तुवें फावो करताना कितेंच पाड करिनासतने कश्ट तेल्यांचो एवडो आस कारण आमी उदार जावंक आमचें तें आसलें इल्ल्यांतलें इल्लें म्हणी वांटून घेवन तुजे बरी आमी उदार जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता। हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी सपुजदार देव बापू आनी पोतू आनी पवित्रत्म ह्या कारणाचेर आनी चवतेल्या तुमचेर आपले आशिर्वाद घालो। तो आगे वो सुवा पावलं सो
सकता आमच्या संता शांतीच्या कुवरा सेवा तुझो परजळ पाठलावदा ख्रिस्तासो तुम बळबो ओबे सबे सो राय कुबर भागे वो सुवा पाव दुसरो नमा नमान तुका नमान नमान तुका दैवीक भक्ता आमच्या संता शांतीच्या कुवरा मुघाळ पुत्रा सोबे ओंकार मरे आशीर्वाद देवा मुखा मगे वंश वम पाऊल दुसऱ्या मगे नुकस सच्चे करवेन आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.